दसऱ्याच्या निमतान शिरोड्यात तरंगा नाचयली. देवाची पालखी आणि हेर धार्मिक कार्यावळींचो आस्पाव असलो. देव देवतांचो आशीर्वाद घेऊपाक भाविक एकठांय झाले. गोयची तरंगा फामाद आशिल्ल्यान हजारांनी लोक देवाच्या दर्शनाक येतात. पळयात शिरोडेची तरंगा. शिवनाथ देवस्थान आमचो हो शिरोडीचो दसरो रवळनाथ महामाया बेताळ मामारी त्याच भशेन कामाक्षी देवस्थानाचे सगळे कालच्यान हो देवस्थान शिरोड्या मोठो म्हणजे मोठ्या प्रमाणान दसरो साजरो केल्लो वता. शिमोल्लंघन काल राती झाले. सगळे बाजारांक पेडाचेर सोने लुटले गेले. रायेश्वर शिवनाथ रवळनाथ ही सगळी थंय पालख्यो तिनी एक कडेन जाल्यो आनी आयच्यान बेताळाच्यान सुरू जो अवसर येतकर बेताळ महामायेचेर अवसर हाडला आनी थंयच्यान आमी कलमा वाळपांतल्यान रवळनाथी आयले. रवळनाथी भूतनाथ आनीक रवळनाथ ही तरंगा ही दोनी महामारीक आनीक बेताळाक मेळ्ळी आनी थंयच्यान आमी कलमा मळांतल्यान कामाक्षीचे कामाक्षी कडेन पावले आनी कामाक्षीची ही तरंग जी आसा ती चारही तरंगां तांगेली तरंगां आनी आमची तरंगां एक कडेन येवन आज हांगसर पेडा कडेन आमी मिलन जाल्लें आसा. गांवचोय दसरो गांवांतूय थंय तरंगां येतात. थंय हांगा रवळनाथ भूतनाथ मामारी अशी चार तरंगां येतात थंय आनी थंय मागीर मेळावेळ म्हणटात ती जाता. ती आतां जाली. लोक गर्दी खूब आसा. लोक आज कौलाक मुद्दम आयल्या थंय आनी हांगाय बी. तातूंत तरंगां जेन्ना दवरतात तेन्ना लोक खुबशे तरंगाचो पळय जो कपडो आसा तो असो तकलीक लायता म्हणजे आशिर्वादाक लागता थंय. हांगा लोक येतात ते हांगा अवसर जातकच कौल दितात. हो कौल घरांत जसो दवरलो वर्साक तिजी राखण मेळटा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.